आमच्यामध्ये असं आज आम्ही सगळेजण हा करून आम्ही सगळेजण जो वाढदिवस साजरा करण्यामध्ये शुभेच्छा देण्यामध्ये आम्ही सगळे उपस्थित आजच्यासाठी वडील गोय डॉक्टर गंगा शेट्टी तसेच आमचे फोडणीचे नगरसेवक आमचे नगराध्यक्ष बाबू नितीश आमचे दाखू मुरगेकर असतात तसेच अनुभव असतात आमचे चिंबरचे सरपंच डॉक्टर संजय शिरोडकर असतात मोठ्या संख्येने लोक येवपाचे असतात आता वळवसांनी सुरुवात झाली असतात अशा एक उत्साही अशें आनंदमय अशें वातावरण जें आसा भितर भायर आमी सगळे ताजे अनुभव घेता आज लोकांचे विशीं सांगूंक जायत एक हसतूक उत्साही अशें व्यक्तिमत्व म्हाका कांय केन्ना प्रश्न पडटा तो दोतोरकी केन्ना करता आनी केन्ना समाजाक सेवा करता तो म्हणटा सकाळ उठून तो ऑपरेशन आज इतलें ऑपरेशन केलें इतलें ऑपरेशन केलें अशें केन्ना सांगता म्हाका एक कुतूहल दिसता आनी अशा प्रकारचें इतलें सगळें काम करून सुद्दां हसतूक आनी आपल्या सगळ्या हेल्थीची काळजी आशिल्ले अशा प्रकारचें व्यक्तिमत्व आनी फाटल्या वर्सा 4 वर्सां 4.5 वर्सां जालीं तांचे बरोबर संवाद करपाचो एक वेगळो अनुभव जो आसा न्ही तो आमी घेतलो आनी ह्या हातूंतल्यान म्हाका ताणें फोन काल बरोबर फोन केलो आनी पण आपल्या बर्थडेक तूं येवपाकूच जाय म्हणून अशें जावंक शकता तुवें फोन केलो आनी आयज ना अशें जावंकच शकना ते काणकोण ते बिचोली पर्यंत आसा न्ही ते डिस्टन्स जे आसा न्ही ते सहज अशें वता आनी नकळत जे आसा न्ही तांचे स्वभाव तांचे मित्रप्रमाणे अलगद जे आसा न्ही ते पावलां हांगा येता आनी तशेंच आज आमी सगळे जाण पावले आसा त्यामुळे आज म्हणजे 4.5 वर्सां जालीं आनी उरलेले सादारणचे 3-4 म्हयने अशेंच वतले म्हणजे आमकां सगळ्यांक ताचो परत एकदां आमदार म्हणून जाय काय ना आमी जाय आसत जाय आमी फक्त हांव वोट मारूंक शकना तांकां शुभेच्छा दिवंक शकता पूण काम कोणें करचें पडटलें कोणें करचें पडटलें हां तुमी जाल्यार आसत जाय जाल्यार तितलोच नेट जोरान लावचें पडटलें कारण बिचोली आसतलें काणकोण आसतलें आमी जर पळयलें जाय म्हणजे एका समांतर उरतलें ग्रामीण मतदारसंघ आनी अत्यंत हळव्या मनाचे लोक आसतात सेन्सिटीव संवेदनशील लोक आसतात म्हणटकीच तुमी सगळे जाण कार्यकर्ते आसता ते आमदाराचे मंत्र्यांचे सरकारचे कान दोळे सगळे तुमी म्हणजे ते दोतोर आसले कडल्यान आरोग्य मंत्री जावंक शकता कारण तो दोतोर न्ही